के वो सासा ही सोडो मंदिरांत जाम बापांच्या सरकीच्या तुम्ही केल्यास उपकारा अर्का पाठों काल्या यमी साक्ते सावा अर्का कर्मेल अक्रास्ता सां पित्रुवडो अत्म्याक शांती मगुन एंटनी बरेटो सां पावलवडो अनि फिरगी जिचा सर लोकाच्या ते सवा पुस्तक यमी समीप बिठीता हूँ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकोट तुमचे सवे आसू मोगाच्या बांबडीनो साध्या काळाचो सौदवो आई तराज आणि या संदर्भार सुमी आपल्या विंचलेल्यांक आपले सत्तेन चलोवन व्हरता आणि या पासून ताच्या कृपेचेर विश्वास दवरून आपणाक दिल्ले मिसांव जारी करूंक प्रेरण दिता. आज परिसराचो दीस जावन लावदातो सी आयतारी आचरण करतात. देवान आमकां दिल्ली ही प्रकृती आमी जागृतकायेन सांबाळूंक दुरुपयोग यत्नांक करिनासतना रावूंक आनी वृद्धी करूंक पवित्र सभा आमकां जागयता. सुमयान आमकां दिल्ले मिसांव सुमयाचेर विश्वासून आमी करूंक जाय. लोकान तिरस्कार केले या आयकनांत म्हणून पयस केलें तरी देवाचेर विश्वास दवरचो चड गरजेचो. जायते फावटी आमी लौकीक चिंतनांक वळख जावन निरुत्साही जावचे साध्य आसा असल्या संदर्भार हीं उतरां सुमयान दिल्ली आमच्या उडासान दवरून आमचो विश्वास आनीकय दृढ करूंक आमी मुखार सरया. फावते परी हें बलिदान आमी भेटोवचे पसत आमचीं पापकां वळखून घेवया. हांव पापकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पापकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागी विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सोम्या काकूळट सर्वेस्पोरा देवा सरकींच्या राया सर्पोत्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तू
चातुर वैभवापास आमी तुका वाकंता सोमिया जेसु क्रिस्ता बापाचा एक्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेडिये तु संसाराचे पाप काटाय आमची काकुत तु बापाच्या उज्व्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया मोगाळ बापा पोटलेलो संसार तुझ्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलो पापकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें सासणाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक एझेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्वर म्हजे कडेन उलयतना आत्म म्हजे भितर आयलो आनी ताणें म्हाका म्हज्या पांयांचेर उबो केलो आनी म्हजे कडेन उलयतिल्यांची उतरां हांवें आयकलीं ताणें म्हणलें मनशा पुता हांव तुका इज्रायल पोजेशी मुचेर उप्राटलेल्या एका विद्रोही राष्ट्राशीं धाडटा तांणी आनी तांच्या पुर्वजांनी आज पर्यंत म्हजे विरोध बंड केला ती हटी आनी दारून काळसाची पिळगी तांचेशी हांव तुका धाडटा तुवें तांकां सांगूंक जाय सर्वेस्वर अशें म्हणटा ती तुका आयकूं वा आयकनासतना रावूं कित्याक ती एक विद्रोही घराणें तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण तांकां कळीत जातलें देवाचें उतर हें सर्वेस्वर आमकां कोत करीस आमची दोळे ताचे आमचे सकलीचे दोळे
सर्वस्पोरान का कुतरिस आमची दोळे ताचे रासा सां पावलन कोरिंथकरांक बरयल्या पत्रांतले वसप बाबा भयणीनो म्हाका फोव केल्ल्या आ सदायन उड्डापना विशांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडना ये म्हूण म्हजे कुडींत एक फोडाफोडाची दूख दिल्या मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता हांव गर्वाक पडान म्हूण सैतानाचो हो दूत म्हाका तापटायत आसा हो दुस्मान म्हजे तोंड पयसर म्हणून तीन पोटी सोमया लागीं हांवें मागलें पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता देखून क्रिस्तची सकत म्हजे तें वस्ती करचे खातीर म्हजे अस्कतकायेची वडवीक हांव कुशेन सांगतां तर क्रिस्त पासत म्हज्या अस्कतकायांनी बेपर्वांनी कश्टान वरां दगदन्यांनी आनी आटेविट्यांनी हांव दोशी जालां कित्याक हांव अस्कत तेदना हांव निजाकी सक्तीवंत देवाचें उतर हें स्वत्म म्हजेर आसा दुर्बळ्यांक बरी कबार प्रगट करूंक म्हाका धाडला सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता जेजू तेंचो भायर सरन आपल्या शिसा सांगाता आपल्या संत गांवांत फाटी आयलो साबताचो दीस येतच तो सिनागोगांत शिकोवंक लागलो ताची शिकोवण आयकल्ले सपार जण अजाप जावन म्हणाले हे सगळें हाका खंयचें आयले हाका दिल्या ती जाणवाय कसली जावयेत आनी हाच्या हातांनी असले असर्यांक घडतात तें कशें वो मरियेचो पूत एक सुतारी न्हय जाकोबाचो झुजेचो ज्युदाचो आनी सिमांचो हो भाव न्हय आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय अशें ताचे विशयान कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुस्पडले तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो प्रभाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान चुकाना पूण आपल्या स्वंत गांवांत स्वंत घरांत आनी आपल्या सैर्या धैर्या मदें तो बिलकूल मेळाना थोड्या पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां बरी केल्लीं सोडल्यार हेर कसलेंच अचर्यें थंय करूंक ताच्यान जालें ना तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो आनी भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो देवाचे उतर ये शुभवार्तेच्या उतरांक मी बक्षोंक पातका आमचे सरेस्परा मोगाच्या बाबा आंबिडीनो आमकां जायते पोवटी निरुत्साही करचें आमी
आसा तशें आमकां स्विकार करच्या बदलाक आमची जात कुळी आमी कोणाचो पूत कोणाची धूव असलें चड प्रमुख जावन घेवन जें काम आमी करता जें व्यक्तित्व आमकां आसा तें सगळें तसल्या संतींनी तुकचें आमकां भोव दुखाक व्हरून पायता. आमचें नीज व्यक्तित्वाचें मोल आमी खंय खंयच्या गांवांत जल्मल्या आमची मायबाप कोण आनी आमची आदली चरित्रां कितें ताचेरच हुंदो ना. भावार्थान आज आमकां समजूंक आनी त्या प्रकार आमच्या जिवीताचें नीज मोल सोम्यान आमकां दिवचें आनी ताच्या सत्तेन आमचें जिवीत चलचें म्हणलें आमी उडास दवरूंक आयची देवस्तुती आमकां प्रमुख तरान समजणी दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकतना आमकां आयकूंक मेळ्ळें. तें आयकूं वा आयकनासतना रावो तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण तांकां कळीत जातलें. प्रवाद्याचें उतर देवाच्या उतराची परगटणी आनी ह्या पासून खंयच्या मनशाच्या तोंडान तावन तें आयलें तें प्रमुख न्ही. तें उतर कितलें बळवंत तें मात्र महत्वाचें. जेजू की लोकांची ही संवय अनुभवाक आयली आपल्याच स्वंत गांवांत तो गेल्ल्या वेळार ताचो संदेश सोडवण्याचो संदेश स्विकार करच्या बदलाक ती विजमीत पावली वा जाप जाली ही जाणवाय ताका खंय तावन आयली. वो सुतारी मरियेचो पूत असली चिंतना ताणें घेतली आनी ताका तिरस्कार केलो. पूण जेजू हो तिरस्कार कसो स्विकार करता तें आमकां समजोवचें गरज. तांचे कडेन तर्काक देवाना वादविवादाक रावाना. जंय भावार्थ आसा जे कोण ताचें उतर स्विकार करूंक तयार आसात तांचे मदीं तो गेलो आनी थंयसर ही सोडवणेची बरी खबर ताणें परगटली. भाव भयणीनो आमकांय सुम्यान आमच्या आपोवण्याक सरी जावन दिल्ले मिसांव आमी जारी करतना आमी सुम्याच्या उतराचेर ताचे कृपेचेर विश्वास दवरची गरज आमी समजून घेवया. सांत पावलूच आयच्या दुसऱ्या वाचपांत स्पश्ट सांगता ताका दुसचे तसले ते संकश्टांत सुम्यान ताका दिल्ली भुजवण. म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कतकेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता आनी ह्या पासून देवाच्या कृपेचेर ताणें दिवच्या सत्तेचेर विश्वासून जे मिसांव आमी जारी करूंक फुडें सरता ते आमी न्ही देव आमचे मरिफात जारी करता तें सत हें वळखूंक आनी येरांत हांव न्ही असलें बरेंपण बरो संदेश बरें काम जावंक्या त्या संदर्भार तें वळखूंक सुमेच्या हातांत हांव तें येता ताच्या कृपेन तें घडता तें जाणां जावंक आमी प्रयत्न करया आनी अशें भावार्थी जावन जिवंक सुम्यान आमकां दिल्लें तें मिसांव प्रामाणीकपणी सुम्याक मानवा सारकें जारी करूंक आमी फुडें सरया.
आमीन। आमच्या भवंतची उसार नियमी करिया सत्मंतान देवाक सर्पत्वितरा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक त्याच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्रत्म्य वरवीं गरबी संभवलो अंकवार मर्येतान जन्मलो पांच पिला तकाल ताणें कसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मतेन देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो सरकार सोडलो सर्पद्वेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेंतां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुंजबी करूंक येतलो सत्मंतां पवित्रत्म्या कातोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकतार पात्रांचे बक्षाणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। भावभणीनो देवाची कृपा आमचे क्रिस्ती जिवीत फळादीक करता। आमी गर्वाक पडनासतना देवान रचले प्रकृतीचो मोग करूंक ताचो पोस कर्ण मोकले पिळगेक दिवंक गरजेचो आदार मागून घेवया। जवाब बापा आमचे मागणे आयक। बापा आमचे मागणे आयक। बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्याने दैवी कृपेन भरून तिस्स कृपा तांची ताबेन असले देव परजेक जोडच्याक खरी हातेरां जावच्याक प्रेरीत कर म्हण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। आमच्या देशाच्या मुखेल्याने गर्वाक पडनासतना सर्वांच्या बरेपणा खातीर प्रतीक जावन असत्यांच्या जीवनाक एक भरवसो जावन तांची सेवा निस्वार्थीपणे दिवच्याक आधार दी म्हण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। आमच्या कुटुंबांनी भावार्थ मोग भरवसो सडय बेविश्वासी जायनासतना जिणेंतल्या सर्व कश्टांक फुडकन जियोंक आधार दी म्हण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। आमकां देवान दिल्ली ही प्रकृती जबाबदारेन घडसूंक तिचें पालन पोशण करूंक आनी मुखले पिळगेक जियोंक योग्य जावचे रितीन जगोवन दवरूंक कृपा दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। विविध पिडे शिडेंनी वळवळच्या सर्व लोकांक प्रतीक जावन कोरोना तसले पिडे वरवीं देसवाटल्या सर्व कुटुंबांक तुजे बुजवण लाभय पिडेस्तांक भलायकी दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। ह्या युकरिस्ताच्या मेजा भोवरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी संवसारी संगतीक लब्धोवन गर्वाक पडनासतना आमचे अस्कत गायेन तुजी सकस जाणा जावन तुजे कृपेचेर पातयेवन जियोंक आदार दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। सर्गींच्या बापा आमी तुजे मुखार दवरलेली आमची मागणी देन मानून घे। आमच्या सार्वत्रीक वस्ते घराची जतन करूंक आमकां शिकय। आमचे अस्कतकायेंत तुजे बोळ समजूंक आदार दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी।
मुझा भाव भिणीनो मुझा आनी तुमचे ये बलिदान सर्पद विदार द्या बापाक मानता तसले जाव म्हण मागात. सरेस्पर आमच्या बापा तुझ्या नावाच्या मानाक आम्ही पेटयत आहोत ते बली वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सुख जोडच्याक आमचें प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरानी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं अजापांचे अजाप ताणें केलें. पापकांतली आनी मरणांतली सोडोवन आमकां हो व्हरतो मान फावो केलो. विंचून काडलेली कुळी याज किरास कूळ पवित्र राष्ट्रांनी तुजी खाशा परजा आमी जावं पावल्या. सर्तय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करतां कित्या काळो कांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारा सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस करतो सर्वांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुकाचे जे सर्वे सरकी तुकाचे ओम सरकी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ती देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात.
पावर्त सुगुट प्रगट होया येशु तुझे मरण आमी समरण था तुझे पुनः जीवन पाल आमी बापा येजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी येजूची कूड आनी रगत चवथेला मांस मेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जेराल्ड आमच्या गोडी बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची एकाकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीत मुखमळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव फार मरये देवाचे माये संगाती भगवान झुजे ती सपती भगवान धम दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास येजू वरवीं त्यास येजू सांगता त्यास येजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पोत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सदुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भुगिता तशें आमचीं पापकां भोगस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोनरा येजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान पत्रेक तेलांक आमकां तुजे काकृतीन उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आंकांतांतली वाटाय सोमया येजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक शांती दिव्या Bye.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणाका पहिल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळोवं आनी आमी तुका निरंतरी वाखणू हें आमी मागतांव ख्रिस्ता आमच्या सुमिया भरपी. पियुस नगर फिरगजेच्या म्हज्या भाव भयणीनो, 6 वर्सांची गवळीक सेवेची अवधी संपवन आनी एक फिरगजेक म्हाका वर्ग जाला. पियुस नगर हे फिरगजेक बाप आल्बर्ट क्रास्ता नवो फिरगज राजक जावन नेमक जाला. येता त्या
मंगळारा स तारखेर सकाळी 10 वरांचेर तो ये फिरगजेचे सेवेस्थान स्वीकार करतलो। बुधवारा दीस हांव पिलार बाळक जेजूक समर्पिल्ले फिरगजेक वेतलो। या विशिष्ट काळार नव्या फिरगज याजकाक घेवचे रितींत फिरगजेच्या विंचलेल्या तोड्या प्रतिनिधींक मात्र अवकाश आसतलो। पाठ्या स वर्सांनी फिरगज याजक जावन तुमचे सेवेंत करसूंक वर्ती दादोसकाय म्हाका लाभली। तुमचो मोग हुस्को सहकार मेळ्ळेल्यान हीं वर्सां कशीं उबलीं तें कळ्ळें ना। दिसपट्ट्या मिसाक येर व्हड फिरगजांनी आसच्या की चड जण भाग घेता जाल्ल्यान खंयच्याय कारणान मीस ना म्हणचो दीस नातुल्लो। भक्ती कार्यांनी विशेष उर्बा ह्या फिरगज घरांचें लक्षण। फिरगज ही गरज आमची म्हणले कोण, ह्या खातीर वावर तन मन आनी धन दिवचे। उदार मनाचे फिरगजगार आसतना फिरगज याजकाचो वावर हळू जाता। याजकी आमचो आमचे खातीर आसचो म्हणले कोण आदार दितले आसतना हेर कितें जाय। फिरगजेंत याजकाचें आगमन म्हणटना विविध जणांक विविध निरीक्षा आसची सहज। हर एकल्याच्या निरीक्षेतकीत हर एक घडता म्हणूंक जायना। खंयच्याय संगतींत तुमचे सेवेंत हांव चुकलां तर म्हाका बक्षिया। फाटल्या स वर्सांनी म्हाका विविध रितीन आदार दिवन सुदारशिल्ल्या सर्वांक हांव रुणी। ह्या फिरगजीचे आनी ह्या फिरगजीचे लोकांचे उडास म्हज्या जिणेंत स्वादीक। भाग्यवंत पियुश दावेचे विनंतेन सर बरी देणी आनी आशिर्वाद तुमकां लाभो म्हण मागतां। तुमकां समेस्तां देव बरें करूं। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू सर पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्तचे शांती तुमकां धाडता। विनाती कर।
Papa, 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 Pap